नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें परत एकदां स्वागत। इश्टानो, जिल्हा पंचायत निवडणुकीच्या प्रचाराची कवरेज आमी सुरू केल्या। ह्या पयलीं तुमकां आमी सांगलां। आतां आमी सद्या ह्या घडयेक सांताक्रूज मतदारसंघात आसा। सांताक्रूज म्हणजे जिल्हा पंचायती खातीर सांताक्रूज, तशा अर्थान आमी सांतांद्रेंत आसा। ह्या सांताक्रूज मतदारसंघात म्हणजे जिल्हा पंचायतीच्या सांताक्रूज मतदारसंघात 4 पंचायती आसा। तातूंतले इंट्रस्टिंगली 3 पंचायती हे सांतांद्रेंत आसा आणि एकच पंचायत जी मेन पंचायत आसा सांताक्रूज, ती सांताक्रूजांत आसा। त्या अर्थान 2 MLA ह्या मतदारसंघा कडेन निगडीत आसा। एक आसा सांताक्रूजचो MLA रुदोल्फ फर्नांडीस, दुसरो आसा सांतांद्रेचो विरेश बोरकार, जो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो MLA आसा, आणि रुदोल्फ जो पयलीं काँग्रेसचेर निवडून आयलो आणि मागीर BJPन गेलो। आता तो सद्या BJPचो MLA आसा। पण हातूंत जो तिसरो मनीस, महत्वाचो मनीस थारता ह्या मतदारसंघात, तो फ्रांसीस सिल्वेर, जो आदलो MLA, आणि ह्या इलेक्शनांत ताचो रोल हो खूब मोठो असो मानता। आमी जेन्ना उलयताले लोकां कडेन, आमी कांय विशय समजून घेवपाचो यत्न केलो, तेन्ना अशें लक्षांत आयलें की हांगा जरी हो सांताक्रूज मतदारसंघ म्हणजे झडपी इलेक्शना पुरतो, तरी सुद्दां ह्या मतदारसंघाचेर प्रभाव हो सांतांद्रेचोच आसा आनी सांतांद्रेच्या 3 पंचायतीचो आसा। तातूंतल्यो ज्यो 3 पंचायती आसा त्यो आसा शिरगांव पाळे, भाटी आणि कुडका, बांबोळी, तळावली, ह्यो 3 पंचायती। आणि चवथी जशें हांवें सांगलां, ही सांताक्रूज पंचायत, जी सांताक्रूज विधानसभा मतदारसंघात येता। सो अशें हें सगळें एक इंट्रस्टिंग, एक खतखतें अशें म्हणल्यार जाता तें। आनी थंय कितें शिजता तें आतां आमी तुमकां सांगता। हातूंत जे कॅन्डिडेट आसा, तातूंत एक कॅन्डिडेट आसा ती शायनी ऑलिवेरा, जी काँग्रेसच्या तिकेटाचेर इलेक्शन लढयता। ती गेल्या वेळार झडपी आशिल्ली, म्हणजे आतां झडपी आसा त्या एट प्रेजेंट। तिका परत काँग्रेसीन तिकीट दिल्या आणि ती नेटान उबी आसा। दुसरो कॅन्डिडेट आसा, म्हणजे दुसरी कॅन्डिडेट जी आसा, सोनिया विदेश नायक, ही BJPची कॅन्डिडेट म्हणून हांगा उबी रावल्या। तिसरी आसा ती एस्पेरन्सा ब्रागांजा, ती RGPची, म्हणजे विरेश बोरकाराची समर्थक। आणि चवथी जी आसा ती राजश्री च्यारी। 4 पैकी जे 3, जशें हांवें सांगलां, ते 3 जे पंचायती आसा त्यो सांतांद्रेंत आशिल्ल्या कारणान सिल्वेर आणि विरेश बोरकार हांचो प्रभाव कितलो आसा ताचे वयल्यान ह्या इलेक्शनाचे सादारण एक ठरतलें, म्हणजे कोण हांगा जिखतलो किंवा कोणाची ताकद कितली आसा ती। तें सांगचे पयलीं एक गजाल परत क्लियर करनशी दिसता की हो मतदारसंघ हो महिलां खातीर राखीव आसा। सो हांगा दादले इलेक्शन लडोवपाक शकना। ताका लागून सगळ्यांनी, म्हणजे 3 जाणांनी हांगा ताकद आपले परीन ताकद लायल्या। रुदोल्फ फर्नांडीस, जो सांताक्रूजचो MLA, जाणी आपली ताकद BJPच्या कॅन्डिडेटा फाटल्यान लायल्या, ती सोनिया विदेश नायक। आणि दुसरी आसा ती शायनी। एकूण परिस्थिती हांगा पळयली, लोकांचे कडेन चर्चा केली आणि लोकां कडल्यान समजून घेवपाचो जेन्ना यत्न केलो, तेन्ना शायनी आणि सोनिया हांच्या मदीं ही फायट, ही बेजीक फायट आसा अशें एक पळोवपाक मेळ्ळां। आणि विरेश बोरकार हांची जी समर्थक एस्पेरन्सा ब्रागांजा, ही सुद्दां तशी स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट आसा। आता ह्या सगळ्यांतल्यान जे कितें, म्हणजे आमी जाका समुद्र मंथन म्हणटा, लोकांनी उमेदवार कसो थारावचो पडटलो। लोक सद्या आपापली मतां व्यक्त करता, कांय जाण उलोवपाक सोदता, कांय जाण उलोवपाक सोदना। तरी सुद्दां एकूण ही जी फायट आसा, ही फायट बेजिकली रुदोल्फ फर्नांडीस आणि ताच्या वांगडा
फ्रांसीस सिल्वेरा हे दोघी BJPचे वर्सीस विरेश बोरकार म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स अशी ही फायट बेजिकली जावपाची शक्यताय चड दिसता. हातूंत फ्रांसीस सिल्वेरा हाची हांगा बेज स्ट्रॉंग आशिल्ल्या कारणान म्हणजे ही जी एरिया आसा आमी ज्या जाग्यार उबे आसा तो भाटी गांव हांगा सिल्वेराचे मोठ्या प्रमाणात समर्थक आसा. हांगा ताची ताकद आसा. हांगा ताणें काम केल्ल्याची खूब म्हणजे पंचायत बांदपा पासून ते बाकीचे सगळे रस्ते बिस्ते हांगा चकाचक आसा आनी सिल्वेर अजुनूय हांगा आमदार नासतानाय एक्टीव आसा. ताका लागून सिल्वेरा ताच्या फाटल्यान उबो रावतलो ताका हांगा एज मेळटली अशें एक सादारण लोक आतां उलोवन दाखयता. ह्या मतदारसंघात इश्यूज जर आमी विचार केलो किंवा आमी जेन्ना विचारलें लोकांक सादारणपणान जे मायग्रंटाचो विशय आसा तो हांगा सुद्दां आसा. हो गांव सुद्दां किंवा हे मतदारसंघ मायग्रंटाच्या हातूंतल्यान सुटूना. इंदिरानगरची जी झोपडपट्टी आसा ती सांताक्रुजांत येना तरी सुद्दां ताचो परिणाम आनी प्रभाव हो सांताक्रूज मतदारसंघात दिसता. ह्या निवडणुकीत सांताक्रूज म्हणजे जाचें नांव मतदारसंघाचें नांव सांताक्रूजच आसा थंय जरी ह्यो 3 बाकीच्यो सांता आंद्रेंतल्यो 3 पंचायती जरी आसल्यो तरी सांताक्रूजचे जे थंयच्यान जे मायग्रंट आनी हे आसा ते हांगा मेरेन सरकल्या, हांगा मेरेन ते पावल्या आनी ताचो परिणाम आतां ह्या गांवांनी दिसपाक लागला. दुकानां भायल्यांची, बाकीचे वेवसाय भायल्यांचे, घरां भायले लोक हांगा बांदपाक लागले, प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट सुद्दां हांगा येवपाक लागले अशा परिस्थिती आसा. लोकांनी शेतां आतां कांय कडेन पुरोवन थंय घरां बांदपाक स्टार्ट केल्या. आतां ही घरां गोंयकारांची काय भायल्यां खातीर बांदल्या हो सुद्दां एक डिबेटीचो विशय जाला. गोंयकार बांदता आनी मागीर ती भायल्यांक दिता. दुकानांय सेम करता, आपूण पयलीं स्टार्ट करता आनी मागीर मारवाड्यांक काडटा आनी दुकानां दिता. ही समस्या ह्या गांवांनी आनी ह्या मतदारसंघांतूय आमकां दिश्टी पडल्या. सो ही फायट बेजिकली विरेश बोरकार वर्सीस रुदोल्फ आनी सिल्वेर अशी ही फायट सद्या तरी हांगा दिसता. हातूंत कोणाचें बलाबल कितलें विरेश बोरकाराची बऱ्यापैकी हांगा ताकद आसा तरी सुद्दां जर परिस्थिती पळयली जाल्यार काँग्रेसची जी सद्या झडपी आसा तिचें काम किंवा तिचे ओवरऑल लोकां मदलो जो वावर आसा तो बऱ्यापैकी आसा. ताका लागून बरेचशा जाणांनी आमकां शायनी बद्दल बरे उद्गार काडले पळोवपाक मेळ्ळे. पण सोनिया विदेश नायक हें सुद्दां संघटनेची एक फाटबळ आशिल्ल्या कारणान आनी 2 जे एक MLA आतांचो सांताक्रूजचो आनी एक आदलो MLA हांचो पाठिंबो आशिल्ल्या कारणान सोनियाची ताकद हांगा दिसता. सो चड करून शायनी किंवा सोनिया हांकां जैताचे चान्स ह्या मतदारसंघात आसा. सिल्वेर जाच्या फाटल्यान ताकद उबी करतलो त्या उमेदवाराक हांगा बऱ्यापैकी प्रॉस्पेक्ट आसूंक शकता अशें आतां दिसपाक लागलां. सो येवपी दिसांनी आमकां चित्र आनी स्पश्ट जातलें. आनी कळटलें की कोण खंय आसा आनी कोणाची ताकद कितली आसा. आमी आज भाटी गांवचो आनी सांताक्रूज मतदारसंघाचो ह्या झडपी खातीर एक प्रवास केलो. आमी एक फेरफटको मारलो, लोकां कडेन उलोवपाचो यत्न केलो. खुबशे जाण लोक सांगपाक आनी उलोवपाक आपली मतां व्यक्त करपाक तयार जायना कारण तांकां दिसता की आपूण उलयलो जाल्यार आपूण ब्रँडेड जातलो, आपणाची छाप बसतलो म्हणून लोक खाजगीत उलयता. ऑन कॅमेरा उलोवपाक लोक शक्यतो फुडें येना. सो उलोवपाचें काम आमी केलां तुमचे कडेन आनी तुमचे कडेन कम्युनिकेशन करपाचें. जर ह्या सगळ्या मतदारसंघाचो आढावो घेता आसतना जे गजाली आमी तुमकां सांगल्या त्यो जर तुमकां दिसता खऱ्यो किंवा ते तुमकां मान्य आसा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो चॅनल न्यूज गोवा तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां ह्या वेंचणुके संदर्भांत ह्या मतदारसंघाच्या वेंचणुके संदर्भांत जी कितें मतां आसा ती तुमी जरूर कमेंट बॉक्सान नोंद करा. ताची आमी दखल घेतली. धन्यवाद.